नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. गोलमेज बसके उपरांत गुगलाचे CEO सुंदर पिचाय हांणी सांगलें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारताचो कायापालट करपाचेर लक्ष केंद्रीत केलां. डिजिटल इंडियाची हीच दृश्टी आसा अशें तांणी सांगलें. मोदी हांणी कंपन्यांक मेक इन इंडिया आनी डिझायनिंग इन इंडिया सुरू दवरपाक लायला अशें पिचाय हांणी सांगलें. गुगलाक आपले पिक्सल फोन भारतांत तयार जातात हाचो अभिमान आसा अशें तांणी सांगलें. AIचे देशांतल्या लोकांच्या फायद्या खातीर भारतांत कशें रुपांतर करूं येता हाचेर मोदी विचार करता अशें गुगलाचे CEO पिचाय हांणी म्हळें. भलायकी, शिक्षण आनी शेतकी क्षेत्रांतल्या अर्जांचेर विचार करपाक प्रधानमंत्र्यांनी आवाहन दिल्ल्याचें तांणी सांगलें. मोदी मुळाव्या सुविधांचो विचार करता, मागीर ते डेटा केंद्र आसूं, वीज वा उर्जा आसूं वा भारतांत संक्रमण करपाक मेळचे हे खातीर गुंतवणूक आसूं अशें पिचाय हांणी सांगलें. गुगलाक भारता वांगडा भागीदारी केल्ल्याचो अभिमान आसा आनी भारतांतल्या AIंत व्हड प्रमाणांत गुंतवणूक केल्या अशें तांणी सांगलें. गुगलान जायते कार्यक्रम आनी भागीदारी स्थापन केल्या अशें पिचाय हांणी सांगलें. मोदी 3.0 सरकारान इतिहासीक तिसऱ्या कार्यकाळा खातीर सत्तेर आयले उपरांत पयले 100 दीस पुराय केल्यात. ह्या काळांत सरकारान मुळावी बांदावळ, समाज कल्याण, शेतकार, मध्यमवर्गीय, बायलां आनी तरणाटे हांचेर लक्ष केंद्रीत करून 15 लाख कोटी रुपयांचे प्रकल्प सुरू केले. खास करून गांवगिऱ्या आनी आर्थीकदृष्ट्या वंचीत फाटभूंय आशिल्ल्या बायलांक सशक्त करपाचो हेतू आशिल्ल्या जायत्या उपक्रमांनी सरकारान बायलांच्या फुडारपणा खाला उदरगतीची घट बुन्याद घाल्या. 2 दिसांच्या 10व्या राष्ट्रकुल संसदीय संघटना CPAची भारतीय प्रदेश परिशद आयज नवी दिल्लींत सुरू जाली. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला, जे CPA इंडिया प्रदेशाचे अध्यक्षूय आसात, ते हे बसकेचे अध्यक्ष आसात. राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतले 46 पिठासीन अधिकारी, 4 अध्यक्ष, 25 सभापती, 3 उपसभापती आनी 14 विधानसभा अध्यक्ष, तांचे मुखेल सचिव आनी तांचे वांगडा आशिल्ले अधिकारी ह्या परिशदेक उपस्थित आसात. परिशदेचो विशय आसा शाश्वत आनी सर्वसमावेशक विकासाच्या प्राप्तीक विधिमंडळाची भूमिका. ह्या वेळार उलयतना लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी तंत्रगिन्यान आनी संचार माध्यमां लोकांचो भाग जाल्ल्यान बदलती परिस्थिती पळोवन लोकांची अपेक्षा आनी आकांक्षा पुराय करपा खातीर देशांतल्या कायदे मंडळाक घटमूट करपाची गरज आसा हाचेर भर दिलो. जीवन विकासाच्या लाभा पासून वंचीत आशिल्ल्यांक उदरगतीच्या मुखेल प्रवाहांत हाडपा खातीर आमी एकठांय येवन जिल्ल्याच्या विधिमंडळाक एक नवीन दृश्टी दिवया अशी आस तांणी उक्तायली. केंद्रीय पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल मंत्री भुपेंद्र यादव हांणी आयज सेनेच्या 128वें इन्फंट्री बटालियन आनी लश्कराच्या पर्यावरण कार्यदळाक एका वरांत 5 लाख झाडां लावन विश्वविक्रम स्थापन केल्ल्यान परबीं भेटयल्या. काल जैसलमेरांत चलिल्ल्या खासा झाडां लावपाच्या अभियानांत सुमार 5,20,000 झाडां लायिल्ल्याची म्हायती केंद्रीय मंत्री यादव हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या एका पोस्टा वरवीं दिल्या. हे अभियान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या एक पेड माँ के नाम उपक्रमाचें तशेंच सेनेच्या भागीदारी आनी जबाबदारी अभियानाचो भाग आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. थळाव्या लोकां मदीं पर्यावरण संरक्षणाच्या म्हत्वा विशीं जागृताय पातळावपाचो ह्या अभियानाचो उद्देश आशिल्ल्याचें तांणी म्हळां. ह्या अभियाना कडेन जोडिल्ल्या भारतीय हवाई सेना, सीम सुरक्षा दळ, पुलीस आनी वेगवेगळ्या शिक्षणीक संस्थांच्या विद्यार्थ्यांक आनी बरे मागप्यांक केंद्रीय मंत्री यादव हांणी परबीं भेटयल्या. श्रीलंकेच्या नॅशनल पीपल्स पॉवर पार्टीचे फुडारी अनुरा कुमारा दिस्सानायके हांणी आयज 9वे राष्ट्रपती म्हूण सोपूत घेतलो. दिस्सानायके हे काल सजिता प्रेमदासा ह्या विरोधी उमेदवाराक हारोवन राष्ट्रपती म्हूण वेंचून आयले. ह्या वेळार एक्काय उमेदवाराक 50% मतां मेळ्ळीं नात म्हूण श्रीलंका वेंचणूक आयोगान दुसरे फावट मतमेजणी केली. श्रीलंकेचे राष्ट्रपती म्हूण वेंचून आयिल्ले खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिस्सानायके हांकां परबीं भेटयल्या. एकठांय काम करून दोनूय देशां मदले संबंद आनीक घटमूट करुया अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी आपल्या संदेशांत म्हळां. भारतीय हवामान विभागान फुडले 3 दीस कर्नाटकाच्या दर्यादेग आनी उत्तर आंतरीक वाठारांत, महाराष्ट्र आनी गोंयांत व्हडा प्रमाणांत पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. फुडल्या 4 दिसांत मध्य, पूर्व आनी पूर्वोत्तर भारतांत लेगीत घोग्यांनी पावसाची शक्यताय आसा. हवामान विभागान फाल्यां मेरेन गुजरात, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, दर्यादेग आंध्र प्रदेशाच्या दर्यादेग वाठारांत, रायलसीमा, तेलंगणा, दक्षिण आंतरीक कर्नाटकांत व्हडा प्रमाणांत पावस पडटलो असो अदमास उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.